सकल भाई इसका sanctioned only for development of Vasco city under the Urban Challenge Fund by Government of India. ML Chatterjee has considered it positively approved and money will get in the next 15 days. And वो पैसे आम्ही वेगळ्या तरेन Vasco development and based on the master plan, everything whatever Raji has suggested, Sri Movin Guduno's guidance and even in Sankalp's area and whatever Daji wants as far as Vasco city is concerned, we will make sure that every aspect is taken. For the first time, this type of fund has been allotted to the city of Vasco and at one, so totally I think before in another month or two, totally if you go to see, we would have spent about close to about 200 crores before 2027. And this will be now immediately 150 crores in one shot. And if we need to enhance it, they will consider it for enhancement to give it to us. We have given them a total project. And luckily, I'm grateful to the council and Sri Movin Guduno, Daji Sarkar, Sankar Pamangan, all the council and the chairperson, everybody. Because of them, we could take prepare the master plan for Vasco. This is the same master plan that has been presented there. And like I said earlier, I think there was a confusion. I mentioned that AED and a paramedic will be in every building which is more than 100 flats. Paramedic and an AED machine compulsory mandatory so that we are able to reduce the response time to save people's lives. Development of Vasco. Now Swatantra Park development, beautification, we are putting the foundation soon shortly. Commercial complex of 20 crores, we are putting it in next 10-15 days. And this is how we want to see, everybody. We have a guidance of a senior leader like Mr. Movin Guduno. Daji is there representing Vasco. Sankalp is there representing his constituency. Everybody wants development. And this development has to be in line with a modern age and new age and thinking with what the people and the new generation want. And I think that's what he asked for and that's what he has got. And based on his request, we put up the master plan to Government of India. And Government of India was kind enough under the leadership of the Honorable Prime Minister Shri Modi ji and ML Chatterjee to sanction this money. Just imagine, even the new Wadi Lake, I have given direction that now by next week they have to put it up. We'll call for a G-Studa meeting, take it up, and whatever is there pending as far as Sankalp is concerned, in Sankalp's constituency, we'll take it up. See, comprehensively, Vasco, all the constituencies in Marmugad Taluka have to be developed. And whatever UD, and UD is now giving even census towns money. So which is very good. It's very important for us. And I think under the leadership of the BJP government and the Chief Minister of Goa, and I think there will be sufficient progress you will see within the next couple of months. तुमका कळटले की आज एक बरो व्हडलो दिसा वास्कोचे उदाहरण घेतल्यार जे दाजीन म्हाका विधानसभेन प्रश्न विचारलेले होच प्रश्न की ती म्हणजे वास्को शार स्मार्ट सिटी करपा खातीर 150 कोटी रुपया संमत केल्यात. केंद्र सरकाराचे उपकार मानपा खातीर राज्य सरकारचो तेंको दिता ताचे खातीर ताळ्यो वाजोयला आनी इतिहासीक that he is going to create a special fund and give it to the municipalities to maintain that. Even our sub-district hospital, he has said he's going to give us additional doctors, additional staff, additional nurses, additional equipment, additional specialized treatment for the patient. For example, for cardiac patient, it is a good thing. Good suit amka Pune dampa podbana or sub-district hospital aspa podbana. This hospital itself will be equipped. We are working in that direction. And tene utak dila ne आज. So Thank you, sir. म्हाका आज चड खुशी भोगता की हांव जे सदां सांगतालो आमचे बाब दाजी की वास्को वॉज एट वन टायम द बेस्ट प्लॅन सिटीज इन एंटायर गोवा आनी एक वेळ असो दिसतालो हेजे पयलीं कांयच जायनासलें दिसतालें. म्हाका दिसता बाब दाजी सरकार आमदार जातकच हळू करून तेणें स्पीडूय घेतला आनी बऱ्यांतले बरे प्रकल्प हाडला, बऱ्यांतले बरे प्रोजेक्ट्स घेतला
इन्क्लुडींग ब्युटिफिकेशन ऑफ द गार्डन म्हणनाका, फुटपाथ म्हणनाका, आणि आज आता आमचे मान्य मंत्र्यान सांगला तशें अर्बन डेव्हलपमेंट विश्वजीत राणे 150 कोटी वास्को मोडप म्हणे सगळो बदल येतलोच. हे आमचे जे फीश मार्केट हिंगा जाला एक सगळ्यान व्हडलें उदाहरण जावन आसा. इट्स द मोस्ट मॉडर्न फीश मार्केट इन अ पोर्ट टावन ऑफ वास्को. तो एक बरी गजाल आज जाल्ली आसा आनी हेच भाशेन एक तरी करीत गेले आमी प्रोजेक्ट जाल्यार खूब बरें जातलें. फूल मुर्मुगांव तालुका डेव्हलप जातलो आनी म्हाका खुश भोगता की नॉट ओनली दाबोलीम but Vasco also is developing. Same way, if you look at beautification of Baina Beach, if you look at the new hospital which is coming up there, like the breakwater, Pude on the thing I developed that. So the whole taluka as such is getting a facelift with good infrastructure, which augurs very well. This is possible under the leadership of Shri Narendra Modi ji, who is giving us funds from the center, and आमचो आगा सरकार Dr. Pramod Sawant आसा. तोय आमकां सपोर्ट दिता हे सगळें काम करपाक आनी भाशेन सगळे आमी मेळून काम करतात. ताका लागून एक सोंपेपण मेळटा बऱ्यांतले बरें काम करपाक. आमी अशें काम करीत रावतले. There is the guidance coming from the Honorable Prime Minister's vision, and we should implement it to see that our state is in competition with other states. Why should only other states or other cities get the first prize in terms of the new age or a new development or a aspirational town, aspirational municipality? We should also try, and we can try it only with hard work. I think he has a vision. Sometimes a lot of people object and put RTI. You were just mentioning about It the doesn't food matter court. as long as we are in the guidelines, we are fit within the guidelines, and there is and we have the backing of the court. We will do it. Yes, thank To mention in the speech, we are taking up under this fund the redevelopment of all the staff quarters. They can be made into commercial complexes with the staff being accommodated in that. So you can increase the height of those buildings, and accordingly you can provide it for them. Let the municipality take it up in the main account. We will give the fund, we will build it up and give it to them. We take the councillors into consideration. The Honorable Marvin Gudino is there, Raji is there, then Sankalp Bebadi comes in Raji's constituency. We will take it up, and maka dista ki municipal quarters development will be a important thing because it's pending for a very long time. And that will be very helpful. It will also generate revenue for the council, and apart from generating revenue, we will provide quality accommodation for the people here. And also night, we have suggested to Government of India, Vasco we have taken, Margao we have taken, couple of municipalities we have taken to allow we empower the women. So empowerment of women, how do you do? By organizing, I forgot the name of those trucks which will roam around in the city only in the night with that suction below it. So we have asked municipality wise that many number of based on the size of the municipality. So we are able to move towards one of the cleaner cities. So that is the manner in which we want to move ahead. So a lot of changes. ते देव बरें करून नाल्यार कितें जालें तें आमकां नांव पडलेलें म्युझिकल चेअर म्हणून खंय तरी तें खंय तरी बंद जालां येणाऱ्या काळान कोणीय चेअरपर्सन आसूं न्ही पूण तेणी तर असोच दवरलो आनी असोच रावलो जाल्यार उदरगत जातली. गजाल एज अ चेअरपर्सन म्हणून कोणीय आसूं न्ही तो आयज खुशेची गजाल कित्याक हो प्रकल्प म्युन्सिपाल्टीचो फंड म्युन्सिपाल्टीचो जागो म्युन्सिपाल्टीचो आनी आमदारान जो इनिशिएटीव घेतलो हे करपा खातीर खरेंच तेचे मनाक आज आसून देव बरें करूं म्हणटा. वास्कोकार रावलेले हे डेव्हलपमेंट अशें केन्ना जातलें काय म्हणून आनी हो आमचो एक पयलो प्रकल्प वास्कोचो आनी हे पयले फीश मार्केट जे तुमकां दिसतात पळोवपाक इतलें सुंदर ते म्हाजें इतलेंच मागणें आमी आतां केलां ब्युटिफाय केलां सगळें दिलां ते सोसायटीक दिलां फिशवाल्यांक दिलां पूण तेंच्यांनी खंय तरी हें मेंटेन दवरचें इतलेंच हें आसा आनी कांय ना भरपूरचे प्रकल्प येयलेले आहा पूण ते दिसना सगळें अंडरग्रावंड केबलिंग आसा मागीर आमचो फूड कोर्ट आसा खंय तरी मातसो परत ताका एक ब्रेक पडलो पूण येणाऱ्या ह्या म्हयन्या भितर आमी तोय सुरू करतले. तोय बीन फूड कोर्ट आसा तो आमच्या गोंयकाराकूच आसा. आमचे खंय तरी गोंयकार काळांक बाबा रातचे बीन कितें च्या पिवपाक जाय हें करपाक जाय तो बरो प्रकल्प आमी काडलेलो. मोर देन 180 crores फूड कोर्ट तो. तशेंच आमचे आनी एक फीश आमचें एक भाजी मार्केट आसा तें ऑलरेडी 6 म्हयने जाल्लेले आहा. तें रेडी जालां कलेक्ट आमचो कॉन्ट्रॅक्टर रेडी जाला बांदपाचेर हेचेर आसा पूण खंय तरी तेंच्या भितर उलोवप चालू आहा आनी तें खंय तरी मॅच जायना नाल्यार जायना त्या 6 म्हयन्या भितर तोय बरो प्रकल्प हाडलेलो. हांव मागता खंयच्याय गोश्टीक तुमी बसचे खंय तरी आडखळी हाडिनाका. आमी कितें करता ते वास्कोकाराच्या उदरगती खातीर वास्कोच्या लोकां खातीर करता पूण तुमी सगळ्यांनी साथ दिवचो. Stable council help केलं. जेन्ना हांवें हें मांडिल्लो प्रश्न मांडिल्लो तेन्ना हांवें एसेंब्लीन उलयल्लें आसा की आमच्या भितर वास्को भितर खुबश्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा गव्हर्मेंटाच्यो त्यो पयलीं तुमी मोडून हाय रायज बिल्डींग करून तांकां जे थंय रावतात जे वचून ऑक्युपंट आसात तांकां खंय तरी रिहेबिलिटेट थंयच करपाचें आनी बाकीचे प्लेस आसता तुमी यूज करपाचे.
तशेंच सिवरेज आसा, सिवरेज कनेक्टिविटी आसा, बाकीच्यो कनेक्टिविटी आसा, उदकाचे बरे सुविधा करपाक जाय. हे सगळे सुविधा करपा खातीर म्हाका दिसता 150 कोटी रुपया आमकां अत्यंत गरजेचे आशिल्ले आनी ते आज आमकां सरकारान दिल्ल्या कारणान खूब म्हणजे एक सुस्कार कसो आमी सोडूंक शकता की हे पयशे जेन्ना वास्को भितर लागतले तेन्ना वास्कोकाराचें जीवन आमी चिंतूंक बसून ना कितले सुंदर जातले. हे प्रोजेक्ट्स हाज्या बरोबर वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट जे आमी प्रपोज केल्ले आसा, चालू आसा. अंडरपास तुमी पळयलो कंप्लीट जालो, बायणाचें गार्डन आमी स्टार्ट करता, चीफ ऑफिसर्स बंगलो आमी हे करता. हे सगळे प्रकल्प वास्कोकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आशिल्ले. हांव म्हज्या भाशणांत सदांच सांगता की वास्कोकारांनी खूब आमी सोंसले आनी खूब फाटीं गेले म्हण आमी. म्हणून आतां म्हाका दिसता देवाची कृपा आमचेर भरपूर आसा. दामबाब जावं नाल्यार बाकीचे सगळे आमचे देव जावं ते पूर्ण आशिर्वाद दवरून आमचेर आसा आनी फुडल्या काळान तुमकां वेगळे वास्को, नितळ वास्को, सुंदर वास्को आनी एक वेगळे वास्को हे दिसतले. हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव दिसता. याद जातले हो प्रश्न हांवें लास्ट टू लास्ट एसेंब्लीन 1 वर्सा पयलीं हांवें विश्वजीत राणे सराकूच विचारिल्ले, तुमी सदांच केन्ना स्मार्ट सिटी डेव्हलप करपाक सोदता तेन्ना त्यो पणजी नाल्यार मडगांव नाल्यार म्हापसा ह्योच कित्याक करपाक सोदता, वास्को कित्याक न्ही. आमी वास्को एक एंड पॉयंटार पडटा आनी त्या खातीर सदांच आमकां एकदां दुर्लक्ष जाता. सो ते तुमी दुर्लक्ष करचें न्ही आनी आमची वास्को अंडर स्मार्ट सिटी तुमी डेव्हलप करची अशें हांवें तेन्ना मागिल्लें. तेन्ना म्हाका खूब जाण हाशिल्ले, तशें अंडरपासाच्या वेळार म्हाका खूब जाण आशिल्ले. तरी ह्याय टायमाक म्हाका आशिल्ले ताजी स्मार्ट सिटीचो मागणी केल्या ही केन्नाच पुराय जावची ना म्हणून. पूण आज ऑनरेबल मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणेन म्हाका म्हणजे जेन्ना ते एनावन्स केलें तेन्ना खंय तरी म्हणजे म्हाकाय खूब बरें दिसलें की जे आमी प्रयत्न करतात वास्को डेव्हलप जावपा खातीर, वास्को सुदारणा जावपा खातीर, वास्को सुंदर जावपा खातीर जे आमी प्रयत्न करतात ते खंय तरी फळाक येतात. फुडले येता ते कारण 150 कोटी म्हणजे तुमी वास्को भितर पयशे जाल्यार खुबशे ओल्ड बिल्डींग्स आमच्यो आसा ज्यो खुबश्यो कॉलेप्स जावपाच्या हाजेर आसा. सो पयले फेजीन आमी जे स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा गव्हर्मेंटाचे म्हणजे म्युन्सिपालिटीचे ते स्टाफ क्वॉर्टर्स घेतले. बाकीची ती मुकन बिल्डींग जावं, बॉर्जीस बिल्डींग जावं, कोसंबे बिल्डींग जावं, ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटाचे जे सामक्यो वायट अवस्थेन बिल्डिंग्यो आसा त्यो सगळ्यो घेवन वास्को भितर एक बरें सुंदर वास्को करप हें जें आमचें स्वप्न आनी एक विजन घेवन आमी सगळे फुडें सरले ताका आमचो पुराय सरकार आमकां तेंको दिता. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत आनी हांव पयलीं पासून हांव परत रिपीट करता कोणीय कितें बरें करता तेन्ना आपणें सदांच सांगप कर्तव्य आसता आनी त्या खातीर खंयच्याच प्रोजेक्टाक आमकां केन्ना स्टॉप करूं ना. फक्त सुडाच्या अंडर अरावंड 70-80 कोटीचे प्रोजेक्ट आमचे चालू आसा सद्या. हे दाखोवन दिता की हो जो गव्हर्मेंट आसा हो डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड गव्हर्मेंट आसा, डेव्हलपमेंटाचें राजकारण करता आनी त्या खातीर हांव दोतोर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे 150 कोटी जे सेंट्रल स्किमी अंडर पास जाल्या आदरणीय आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांच्या पदार्पणा खाला आनी ML खट्टरजी जो अर्बन डेव्हलपमेंटाचे मिनिस्टर आसा तांणी हे सँक्शन करून दिल्लें आसा. म्हाका दिसता हे वास्कोकारा खातीर ही मोठी न्यूज. 150 कोटी आमकां उलोवपाक खूब सोंपें पूण 150 कोटी जेन्ना ह्या वास्को भितर येतले तेन्ना म्हाका दिसता पुराय वास्कोचे कायापलट जातले आनी जे म्हाका कितें कितें म्हणटाले नाल्यार क्रिटिसायज करताले म्हाका दिसता तांकांय हांव रिक्वेस्ट परत एकदां हांगा सूर कसो आसता की खंयचो प्रकल्प येवचे पयलींच ताका ऑपोजिशन म्हणजे प्रकल्प कळचे पयलीं ऑपोजिशन. आतां हे 150 कोटी दिल्या ताकाय ऑपोजिशन आसतलें. हे सगळे पयशे खंय तरी सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंट वास्कोकारा खातीर मोडटली, मुरगांव तालुक्यान मोडटली आनी लोकांचें जीवन बरें करपा खातीर मोडटली. आमी स्वताचें घर बांदपा खातीर हें करना. वास्कोकार आनी वास्कोचे नाल्यार मुरगांव तालुक्यांतले पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन हे 150 कोटी जेन्ना आमी वापरतले तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी आमकांय हे जातले की जे वोट आमी मागपाक गेले आनी जे वोट आमकां लोकांनी दिले ताजे खंय तरी आमी चीज करूंक शकले. इतलेंच म्हाका सांगूंक दिसता. दिसता की आज वास्कोकारा खातीर एक खरो म्हणल्यार ऐतिहासीक दीस कसो. आज फीश मार्केट जे गेले 30 वर्सां जायनाशिल्ले आनी हे आमी फक्त पोस्टरांनी पळयताले ते आज खंय तरी साकार जाता. सोमारा ही सगळे नुस्तेकारां त्या नुस्त्या मार्केटान नवे नुस्त्या मार्केटान वचून आमकां पुराय वास्कोकारा खातीर एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सरकारान करून दिल्लो आसा. हांव सगळे देव बरें करूं म्हणटा सगळे म्हजे आपले वांगडी आपले आमदार ज्यांनी हो प्रकल्प फुडें व्हरपा खातीर आपलो हातभार लायलो आनी आज खंय तो कंप्लीट जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. ह्या प्रकल्पा बरोबरूच फाल्यांसूनच आमी आमचें स्वतंत्रपाद ब्युटिफिकेशन जे खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें तेंय बी सुरवात जाता. सो ओवरऑल तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार पुराय वास्को भितर एक बरी डेव्हलपमेंट आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करपा खातीर हे सगळे प्रकल्प आसात आनी ते पुराय जाता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता.
खंयचोय प्रकल्प घालप खूब सोंपो आसता पूण ताजें फॉलोअप करून जेन्ना तो साकार जाता म्हाका दिसता खूब बरें दिसता. आनी आज ही आमची नुस्तेकार भाव भयणां जी शिफ्ट जाल्ली ताणीय बी थंय खूब त्रास काडलो पूण आमचो मार्केट 1-1.5 वर्सां पयलीं 1 वर्सां पयलींच रेडी आशिल्लो पूण खंय तरी वेगळ्या वेगळ्या कारणां खातीर उरलो. आज तो साकार जाता आसतना आमच्या नुस्तेकार भाव भयणीचेर जे तोंडाचेर हांसरो आशिल्लो तो पळयल्यार खूब उमेद जाताली. पुराय वास्कोकारांक फुडल्या काळान म्हणजे एक बरें फिश मार्केटान बरें वेवस्थीत नुस्तें घेवपाची साधन सुविधा मेळटली अशें म्हाका मुद्दम सांगन दिसता. आनी होच प्रकल्प न्ही जाल्यार ह्या 2 प्रकल्पां बरोबरच आनी 8 दिसां भितर आमी चीफ ऑफिसर्स बंगलो तोय आमी प्रकल्प हातान घेता. आमचो बायणाचो पावर हावस तो 3ऱ्या माळ्या पर्यंत आतां पाविल्लो आसा. सो हे सगळे प्रकल्प हांवें म्हज्या टेन्युअरांत हांवें स्टार्ट केल्ले आनी ते स्टार्ट केले म्हूण न्ही ते पूर्णत्वा कडेन व्हरप आनी दुसरे फावटी लोकांच्या दारांत वता आसतना लोकांक विजिबल डेव्हलपमेंट दाखोवप हें म्हजें एक स्वप्न आशिल्लें ते पुराय करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. आमी सगळे वास्कोकारां खातीर आनी खास करून सिटी कावन्सिलर म्हणून म्हाका खरेंच उमेद जाता की खूब वर्सांचो 15-20 वर्सां उरिल्लो हो प्रोजेक्ट आज पूर्णत्वाक आयला. एक सुंदर अशें सुसज्ज अशें मार्केट जे प्रत्येक वास्कोकाराक नुस्तें आमी गोंयकारांक नुस्त्या शिवाय जायना आनी नुस्तें हाडपाक येतना अत्यंत बुरश्या कंडिशनान आशिल्लें जें मार्केट आशिल्लें तें सोडून आज क्लीन हायजिनीक हातून आमकां नुस्तें विकत घेवपाक मेळटलें. हांव एक गृहिणी म्हणूनय सांगता आनी टोटल म्हणजे आज म्हाका सगळ्या वास्कोकारांचें इमोशन तुमकां सांगता. आज जे जे लोक म्हाका मेळ्ळा ते खूब लोक अशें सांगता की परत आमकां आतां नुस्तें हाडपाक येवपाक मेळत. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत जांणी प्रत्येक फावटी आमच्या आमदाराक सपोर्ट दिला. तशेंच आमचे युनियन मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे जांणी वास्को खातीर म्हाका दिसता केन्नाच ना म्हणून ना. आमचे खुबशे प्रोजेक्ट जी सुद्दां अंडर चालू आसा सिटीनूच कितलेशे चालू आसा आनी आमचे आमदार वास्को शाराच्या वास्कोचे आमदार दाजी साळकर जांणी वास्को खातीर आपले सरबडे म्हाका दिसता नॉट ओन्ली एज माय बेटर हाफ पूण म्हाका दिसता एक पॅशनान तांणी वास्को खातीर सदांच काम केलां. कितें तरी बरें वास्कोकारांक दिवचें कित्याक आमी स्वता जेन्ना ह्या शारांत रावता आनी प्रत्येक गोश्टी खातीर आमकां पणजे किंवा मडगांव वचचें पडटा तशें जावचें न्ही आनी वास्कोकारांनी आपलो पयसो वास्कोनूच मोडचो अशें जेन्ना आमकां दिसता तेन्ना म्हाका वी आर वर्किंग ऑन दोज लायन्स. आमचे खुबशे प्रोजेक्ट आनी जावपाचे आसा. आमचे गार्डन जातले स्वतंत्र पथाचे आज प्लेक अनावरण जालां. आमचें काम रोखडें सुरू जातलें. खूब ते अंडरग्रावंड केबलिंगा खातीर रोड रिइन्स्टेटमेंट जावन फुटपाथाचो जो जे लोकांक त्रास जाले ते सगळे त्रास आतां हळू काबार जातले. येता ते 6 म्हयन्यांनी आमी हे सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट म्हणजे स्वतंत्र पथाचें जे ब्युटिफिकेशन आसा ते कंप्लीट करून फुडल्या प्रोजेक्टाक हात घालतले. म्हाका दिसता हे वास्को फिश वेंडराचो जो म्हाका दिसता मोर देन 25 इयर्स जो डिमांड आशिल्लो की बाजार तो सारको जावचो म्हणून. पयलीं तो आदलो MLA मिस्कितान तो जागो दिल्लो तांकां आनी बायलांनी आपणाच्या पयशांनी तो बाजार बांदलेलो. बट द डिमांड वॉज टू हॅव अ फूल फ्लेज मार्केट आनी म्हाका दिसता खंय राजीव बाबान इनिशिएटीव घेवन आमी जुलयान 2022 MOU सायन केले आफ्टर नेगोशिएशन्स आनी खंय ना खंय जे हे नेगोशिएशनाचेर म्हाका दिसता हेजेर सोल्युशन येयलें आनी हे सोल्युशनाचेर फायनली वी हॅव अ मार्केट फॉर मुरगांव तालुका आनी हे म्हाका दिसता इट वील बेनिफीट द फिशर वुमन आयज वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा सरकार. म्हाका दिसता हिंगा खंय ना खंय बायलांक हेजो भरपूर बेनिफीट जातलो आनी तसोच हांव मागता दाजी बाबाक की वास्को शारांत जायते व्हडले मुद्दे आसा. पोर्ट एक्सपान्शन प्लॅनूय आसा. खंय ना खंय डायलॉगान खंयचे खंय सोल्युशन हाडपाक खंय ना खंय हें पोल्युशन कमी करपाक तेजेरूय आमी आशेन रावतले आनी होपफुली सम सोल्युशन वील कम विथ रिस्पेक्ट टू दॅट ऑल्सो. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा की आमकां खरात एक आख्या मुरमुगांव तालुक्याक एक खूब मोठो म्हणल्यार आनंदाची गोश्ट कित्याक आयज आमचे वास्को फिश मार्केट इनॉग्रेट जाल्लेलें आसा आनी हो एक जेन्युइन इश्यू आसलेलो. कितलींशीं वर्सां जालीं आमचे स्पेशली आमचे फिशरमॅन बायलां जी आसलेली ती म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीची आसलेली वास्कोची सदांच फावटी त्रास काडटाली. आयज हो मार्केट कॉम्प्लेक्स सक्सेसफूल इनॉग्रेट जाल्या उपरांत म्हाका दिसता खंय तरी आयज तांकां रिलॅक्स दिसतली आनी हे इनॉग्रेट करपाक मुद्दाम आमचो मिनिस्टर फॉर अर्बन डेव्हलपमेंट विश्वजीत राणे येयलोलो. तशेंच आमचे मोविन सर आमच्या बरोबर आसलेले. आयज विश्वजीत राणे येवन आयज आमच्या सड्याचेर आयज आमचे जे हेल्थाच्या बाबतींत
जे आयज कॉम्प्लेक्स ओपन केल्लो आसा त्याच प्रमाणे वास्को केल्लो आसा आनी हे आतां फीश मार्केट. सो म्हाका दिसता कित्याक एक मुरगांवा भितर ऑलरेडी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका सांगलेलें आसा कितें आमचे 25 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटरूय फुडल्या म्हयन्या भितर आमी इनॉग्रेट फावंडेशन घालतले. सो दॅट वील बी अ रियलिटी. तशेंच बाकी बायणा बीच डेव्हलपमेंटाचे आमी घेतलेले आसा. त्याच प्रमाणे आमी आमच्या फिशरमॅनाक लागून जे तांकां ब्रेक वॉटर करपाक लागून पार्किंगाक लागून तोवूय विशय घातले. सगळे फावंडेशन जावन म्हाका दिसता कंप्लीट करपाचो. जे आमी लोकांक उतार दिलेले ते आमी पूर्ण करतलो आनी हेजो जर मेन सक्सेसफूल जावंक शकले आमचे कित्याक आमकां सपोर्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो मेळटा आनी सगळ्या मंत्र्यांचो मेळटा.